नमस्कार, हांव तनोज जडवलपालकर आनी आज म्हज्या बरोबर केपेच्यान सांगे भागाच्यान शेतकरी आयिल्ले आसा। बाब देसाय, दोगूय देसाय, फळदेसाय आनी देसाय। तर मित्रांनो, आजचो विशय हो शेता संदर्भान आसा आनी शेत आनी फार्मर आनी तांचे रिलेटेड ज्यो फॅक्ट्री म्हणून जें कितें चलतालें पळय, ते सरकाराची ध्येय धोरणां ह्या गोंयच्या लोकांचें निसाटण करपाचें आज आसा। हांव हो विशय वळयता संजीवनी साखर कारखान्याचेर। 1971 संजीवनी साखर कारखानो उबो जालो आनी सरकाराची तेन्ना ध्येय धोरणां कितें आशिल्ली की आमचे जे शेतकरी आज ऊस उत्पादक आसा तांच्या आयुश्यान भरभराट येवची म्हणून, आनी जे शेतकरी आशिल्ले तांचेय तशेंच मन जालें की आमी जर शेत उत्पादन साखर म्हणजे तुगेले ऊस उत्पाद जर करीत जाल्यार आमची भरभराट जातली, आमची बायल भुरगीं बऱ्या हाका पावतली आनी बरो संवसार जातलो म्हणून। आज जेन्ना गोवा प्रगतशील म्हणून पळोवपाचो विचार जेन्ना करता तेन्ना खऱ्या अर्थान ह्या देशाचे हे गोंयचे शेतकरी प्रगतशील जावपाक जाय तेन्ना खऱ्या अर्थान हो गोवा प्रगतशील जातलो। आनी म्हाका दिसता प्रत्येक जाण जो कोण आमदार आनी मंत्री येता ताका उलयता आसतना दिसता की आपूण शेतकरी म्हणून, पूण खऱ्या अर्थान जेन्ना शेतकऱ्यांचो विशय येता तेन्ना त्या विशयाक कोणूच घेना आनी कोण उलोवंकूय वचना। आज आमी 75वे देशाचे इंडिपेंडन्स सेलिब्रेट करपाच्या मार्गार आसात आनी तातूंत आमच्या शेतकऱ्यांची सामकी वाट लागिल्ली आसा। ते हळहळटा की देवा सरकारा म्हाका मदत कर म्हणून सांगता, पण आज जे सरकारान नेमले मनीस जे मिडलमॅन ब्रोकर म्हणून जे आसा पळय तांच्यांनी सामको सत्यानाश केल्लो आसा। आनी हो विशय मुद्दम हांव त्या शेतकरी साखर कारखान्या कडेन जे आतां संजीवनी साखर कारखान्याचो विशय जो आसा पळय तो अशाच पद्दतीन कोणी तरी मदल्या ब्रोकरान पाड घातिल्लो आसा आनी शेतकऱ्यांचे हालाल केल्ले आसा। एग्जाम्पल, ताचें नांव फ्रांसीस मास्कारेनास, जो मिडलमॅन जावन आसा तो शेतकऱ्यांक 3600 रुपया दिवच्या जाग्यार हो तांकां 1600 रुपया दिता। सरकारान हाचेर चवकशी करपाची गरज आसा आनी फाल्यां मागीर म्हणू नाका एक्टिविस्ट बोवाळ मारतात म्हणून। आमी एक्टिविस्ट जे बोवाळ मारतात ते आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर, कारण तांचेर अन्याय जाला। आतां मुख्यमंत्री जवाब दितलो की बाबा शेतकऱ्यांचो आपूण न्याय करतलो म्हणून, आनी शेतकऱ्यांचेर जर न्याय करता म्हणटा जर मुख्यमंत्री, आनी खऱ्या अर्थान आतां असेंब्ली चालू आसा, आतां जर जवाब दिवपाक रेडी आसा जाल्यार कोण तो मास्कारेनच म्हणून आसा पळय ताचेर पयली SIT घाल, SIT बसय। जे कितें चोरी चालू आसा हे बाबडे गरीब शेतकरी तांकां अक्षरशा लुबाडलेले आसा आनी लुबाडगिरी ही चालू आसा। ते आपली मनाची व्यथा खंय कोणा कडेन सांगतले, कारण ज्यो कमिटी आनी समिती तांच्यांनी ज्यो साखर कारखान्या खातीर ज्यो तयार केल्ल्यो पळय तातूंत सरकाराचेच लोक आसा आनी हांकांय बाबड्यांक घातिल्ले, पण ना विलाजान हे गरीब लोकडे बाबडे भायर सरले कित्याक, थंयसर समितीन कमिटीन आसल्या कारणान तांकां उलोवंक कोण दिना, तांची व्यथा तांच्यांनी मांडपाक जायी। 2020-23 सालांत तुमी समिती गठीत केल्ली शेतकऱ्यांच्या भल्या खातीर, पाड घालून घेतले, पाड घाले तुमी सगळे, आनी तो कोण तो IoT काय फायोटीन कोण आसा पळय ताका धरा, ताणें कोट्यावधी रुपया चोरल्या, ताका तो खंय मोडको एजंट, पयर मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आपूण मोडको बंद करता म्हणून, ताका पयली तागेलो मोडको बंद कर, ताका अरेस्ट कर, आनी हो मिडलमॅन संजीवनी साखर कारखानो आनी शेतकऱ्यां मदीं ब्रोकर जालो कसो, कोणी केलो हाका? हू इज ही? सरकारान नेमलो ताका? ताका कितें लॅटर दिला? इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा। शेतकऱ्यांक अशे रस्त्यार येवंक दिवं नाका, कारण ते बाबडे इतले सांग्याच्यान आनी खंयच्यान येतात सरकाराच्या दरबारान आशेन आयल्या आमकां न्याय दिया म्हणून सांगपाक, तांकां रस्त्यार हाडूं नाका, कारण तांच्या खुस्तार तुमी साखर खातात, तांच्या खुस्तार आज तुमी जेवण जेवतात, आनी तुमचे कडेन मागता हांव परत परत हे जे गरीब लोक आसा पळय तांकां त्रास करूं नाकात। विशय परत ह्याच साखर कारखान्याक तुमकां एक सांगता मुद्दम,
3,900 आणि 1,600 हे संजीवनी साखर कारखान्याची रिसीट हे तुगेले किती म्हणतात शुगर केन हॅलो म्हणतकूच ताका पळय ही रिसीट दिता अशी ही पळय ही रिसीट आणि हीच रिसीट तुगेले ते कर्नाटकचे दिता म्हाका दाखयता हे कर्नाटकचे हे कर्नाटकाचे बेटे दाखयता हे पळयात तुम्ही आणि एक रिसीट तुका हांवें दुसरी आशिल्ली ती रिसीट दाखया हे पळय ही ही संजीवनीची ही तुगेली कर्नाटकाची ही पळय रिसिटी ही रिसीट ही रिसीट पळय ही ही कर्नाटकाची परत एकदा दाखयता दोरबाब हे तुगेले संजीवनी साखर कारखान्याची आणि ही ती मास्कारेनान तयार केल्या रिसिट्यो वो खंयचो सिस्टम घेऊन आयला आगेलो बापायचो फात हू इज व्हेरीफाईंग दिस सिस्टम हो सरकारान ताका करपाक लायला इट हॅज टू बी व्हेरीफाईड नो वन कॅन पुट द सिस्टम अनलेस एन आर्टिस्ट गव्हर्नमेंटान ते थारायल्ले आसा जाल्यार सरकारान फाटल्या दिसांनी सांगले आमी संजीवनी साखर कारखानो जर सारको चलना जाल्यार शेतकऱ्यांनी तो ऊस व्हरून कर्नाटकाक आणि महाराष्ट्रात तुमकां जाय थंय विकात पण वेईंग करता आसतना आमच्या मशिनाचे तुम्ही वेई करू येता आणि थंय व्हरून विका म्हणून जाल्यार हो मदलो मनीस हू इज ही तोच खंय आयला शेतकऱ्यांक सांगता खंय ऊस सगळो आपूण घेता आणि तांकां प्रायस दिता हो 1,600 रुपया वेर इज इन केस प्रायस चालू आसा 3,900 आगेलो बापायलो फात हू इज ही आ म्हाका दिसता सरकारान हाजेर SIT घालून हे ऊसाच्या धंद्यान जे कितें गोड बंगाल चालू आसा शेतकरी बाबडे आतां जीव दिवपाच्या पाळयेर आयिल्ले आसा महाराष्ट्रान जश्यो गजाली जाल्या शेतकऱ्यांनी आपलो जीव दिला तसो जर गोंयान जर कोण शेतकरी गेलो जाल्यार सरकाराक आतांच आमी ताकीद दिता सगळ्याचे सगळे एक्स्ट्रीमिट आमी रस्त्यार देंवतले सगळे शेतकऱ्यांक घेवन येतले आतां 15 दिसाचे देवा सरकारा तुका हांव रिक्वेस्ट करतां प्लीज हे 15 दिसा भितर हे शेतकऱ्यांचे मॅटर जे आसा ते रिझॉल्व कर आणि तांकां बाबड्यांचे कितें जे कितें जालां पळय कोणी पयशे चोरून खाल्या पळय ताका धरपाची गरज आसा आणि हे गरीब शेतकऱ्यांचे पयशे जे कोण तो मास्कारेनच म्हणटा पळय ताणें खाल्या पळय हांकां शेतकऱ्यांक परत रिटर्न मेळपाक जाय आणि तो ब्रोकर म्हणून मोदी वावरता पळय आणि एक गजाल अशी आयकूंक आयला तो खंय शेतकऱ्यांक सबसिडी दिता खंय तोच आतां हो केन्नाच्यान सरकार जालो तोच कळोंक ना म्हाका हो मास्कारेनच म्हणटा पळय तो सरकार केन्नाच्यान जालो तोच कळोंक ना म्हाका सो सरकार गव्हर्मेंट ऑफ गोवा रिक्वेस्टिंग एट यू प्लीज डू युअर ड्युटी तुमचे ड्युटी जे आसा पळय ते मास्कारेनसाक ड्युटी करूंक तुमी लावं नाकात तुमचे नाव मुख्यमंत्र्याचे नाव घाण जाता जे कोण रिलेटेड शुगर केन फॅक्टरी रिलेटेड जे कितें आसा पळय तांचे सगळ्यांचे नाव घाण जायत आसा मागता तुमचे कडेन बरे भशेन मागता प्लीज हो मॅटर रिझॉल्व करा हातूंत सरकाराचे नाव पेड्यार जाता आनी गोर गरीब जी जनता जी शेतकरी आसा तांचे संवसार उद्वस्त जावपाक पाविल्लो आसा धन्यवाद